मनशा खातीर मनशा मोदलो वर्त्या देवान निवडलोलो भितर सरता याज्ञिकांचो नोमान नोमान देव मुनियाराक वैभव महिमा वर्त्या देवाक नोमान नोमान देव मुनियाराक वैभव महिमा वर्त्या देवाक बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून जेवया. काल संतान दोडटेल्यांक मोक्षां दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर तूं बाक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका कुतकोर सोम्याका कुतकोर. सर्पद्वेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. गणित मोगाच्या बापा तुजे लागीं गोड संबंदान एकवटचे खातीर मोताती बडी भाग्यवंत आंतोनीक अरण्याच्या एकांत जिविताक तुवें आपयलोय. ताणें दिल्ली मागण्या आनी त्यागाची देख घेवंक आमकां कृपा दी आनी आमकांच फाट करून सदां आनी सर्व वस्तूं परस चड तुजो मोग करूंक ताचे विणवणेन आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. सामुएलान साऊलूक म्हळें गेल्ले राती सर्वेस्परान म्हाका कितें कुळीत केलां तें हांव तुका सांगतां. आनी साऊलान म्हळें तर सांग. आनी सामुएलान सांगलें तुज्या दोळ्या मुखार तूं ल्हान जाशी तरी पूण इस्रायल कुळयेचो वडील जावंक तूं पावूंक नाय. सर्वेस्परान इस्रायलाचो राजा कसो तुका मागूंक ना. सर्वेस्परान तुका एक खेरीत काम करूंक धाडलो आनी म्हणलें वच आनी त्या पार्टी आमालेक तें काम नाटक करूंक तांचो बसूंक जाय पर्यंत तांचें झूज कर. सर्वेस्पराचें उतर तुवें कित्याक आयकूंक नाय. झुजच्या काळार चोरून हाडलोलो माल तुवें कित्याक दवरलय आनी सर्वेस्पराक मानना तें कित्याक केलें. साऊलान सामुएलाक जबाब दिलो हांवें तर सर्वेस्पराचें उतर आयकलांच आनी म्हज्या हातांत सोंपोवन दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. आगाकाक अमेलिकेच्या रासाक हांवें धरून हाडलो आनी अमेलिकेटांचो बसून केलो. पूण परचेन जाल्यार लुटीच्या मालांतल्यो बसून करूंक दवरल्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वस्तू काडून व्हेल्यो म्हणजे शेळयो बैल आनी तेंय जाल्यार गिलगाला सर्वेस्परा तुज्या देवा तांचो योद करूंक भेटोवंक. सामुएलान विचारलें
सर्वेस्पराक कितें मानता? आपले उतर आयकल्ले वो ओमान योतना परस आज्ञा पाळप अदीक बरें आनी मेंढराचे चोरबे परस खालतेपण अदीक मोलाचें. देवाचेर कळपूंक म्हळ्यार एक जादू करपाक पातो. आपल्याच वाड्यान चलप म्हळ्यार कुड्ड्या देवाक बसपा सारकें. सर्वेस्पराच्या पुत्राक तुवें पाठ केली देखून सर्वेस्परांनी तुका आपणे विंचलेल्या राजाक सोडून दिलो. देवाचें उतर हे साबाब प्रामाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. आनी एक फावट प्रामाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या यत्नांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे ओंबी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पारो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या इनांतले बोकडेय बी म्हाका नाका. साबाब प्रामाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठांचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समृद्धीच्यो करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. साबाब प्रामाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. देवाचे उतर जिवी सुडसुडीत ताच्या खालाचे ओत्रेक चिंतना पारकिता. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्कपद म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस जुवांवाचे शीस आनी फारिसे उपास करतले ते समयी कांय जाणांनी येवन जेजूक म्हळें, जुवांवाचे शीस आनी फारिसे उपास करतात पूण तुजे शीस करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्याक न्हवरो तांचे सांगाती आसो पर्यान उपास करूंक जाता जायत. तांच्या सांगाता न्हवरो आसोसोर ताच्यान उपास करूंक जायना. पूण न्हवऱ्याक तांचे मदलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना तो दीस येतोच ते उपास करतले. धुवन तुटूंक नासलेल्या लुगटाचो कोपो पोरण्या आंगवस्त्रां कोण मारिना. मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरण्या लुगटाचीं सुतां काडटा आनी फाळो व्हडलो जाता. नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी कोण बरिना. बरीच जाल्यार बुरलीं फुट्टलीं आनी सोरो व्हांवतलो आनी बुरल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी भरूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान सामुएल म्हणटा, योजना परस देवाच्यो आज्ञा पाळप अदीक बरें. आनी आयज शुभ वर्तमानान दोन संदेश आमकां मेळटा. पयलो संदेश, जेजू आयला देखून जेजूच्या दादोसपणान आमी सदांच आसूंक जाय. आनी दुसरो संदेश, पोरण्यो धर्मीक रिती पयस करूंक जाय आनी जेजूचेरूच भावार्थ दवरूंक जाय. ह्याच जेजूच्या भावार्थान नव्यो रिती करूंक जाय. दोन मोगाळ भाव भयणीनो,
देवाच्यो आज्ञा सदांच पाळूंक, जेजूचेर सदांच वावाड दवरूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणानो उंडो पेटयता, पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयता, दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय, सासनांक देवाक सोय. मोच्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बायवंत आंतोनीचे परबे समयार तुजे वेळीचेर तुका वेखूंक आमी आदल्यान तिल्लेनी दोयेन मानून घे. संवसारी ओडण्या आनी वंडावण्यांच्या फासांतली सुटोन तुका एकवटोंक आनी अशें संपूर्ण दादोसकाय जोडूंक ह्या पवित्र योजना वरवीं आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वकायेन जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कोकायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोनी तुज्या भक्ताच्या मनान ही परब समोरून तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यावन जिवीत आमकां दीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पाक्काचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरा. Mortaso good purgotunya Jesu mero Jesu জীবন সারা Jesu nowian tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेस्पोरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भायेवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोनीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगता भाग्यवन दंडुता भाग्यवन आंतोनी आनी सत्काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोड बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडमंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्पोराचोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशण उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंडुतान मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिसकाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांत तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांवक केदींच निर्मिनाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेजू उगडास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो. पूण तूं हाजीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओत्मो. पूण तूं हाजीर जालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओत्मो. सरपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, काळोखाच्या पदव्यांचेर जैत जोडूंक भाग्यवंत आंतोनीक तुवें फावो केले. ह्या बलिदानान आमी घेतलां त्या सर्गीच्या जेवणाच्या बोळान खोटेपणाचेर झुजून जैत व्हरूंक आमकां कुरपा दी. जेजू क्रिस्ता, तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
मोसो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरी सुबार चोलये मोच्या फाटल्यान आपणाच्या जिवाचो जो मनीस करता आपलो जीव खोऱ्यांनीच तो सासणांक ओगडायता ओच्याचो बारखांदार जर तुमकां सोड लागता मोचें सूम घेवन तुमकां मेळटलें समाधान मोसो पाटलाव करून तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरी सुबार चोलये मोच्या फाटल्यान मोगाल भाव भयणीनो मागे वंदनतरीची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडटा देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेच भरपूर बेसांव होतो आमेन.